The Congress held its CLP meeting in Mulgaon, Bicholi on Monday. The CLP attacked the government on the amount of days that the assembly session starting on Tuesday would have. MLA said that there were so many issues that needed to be brought up and there was no time to do so. The government is not functioning and we need to highlight this. This is what the Congress harped on. Opposition leader Babu Kaulekar said that they had held the CLP in Bicholi to create more awareness and ensure that they went to various parts of the state. या सेशन जे आसा या अधिवेशनाचे दीस आमकां चड जाय आशिल्ले कित्याक 3 दिसांचे अधिवेशन तेमी हे केल्ले आसा आनी टायम टू टायम हांवें आग्रह केला डिमांड केल्लो आसा की 3 दिसांच्या अधिवेशनांतल्यान कांयच जावचें ना 3 दिसां भितर 1 दीस राज्यपालाचें अभिभाशण आणि बाकीचे 2 दीस कामकाज त्या 2 दीस कामकाजा भितर कितें करतले 1 दीस बजेट दवरतले ओडन अकाउंट घेतले आनी कांयच ना गेली 2 वर्सां जाली सरकाराक लगभग जाल्ली आसा आतां आनी तातूंत भितर कसलेंच सिरियसली कार्य करप जाल्लें ना जे ज्वलंत इश्यू आसात ते तशेच आसात जर आमी पळयत जर खाणग्रस्त लोक जे आसात मायनिंग डिपेंडंट लोक आसात हांचे खातीर कांयच सरकारान पावलां मारलीं नात आयज स्टेट गव्हर्नमेंट जावं तो सेंट्रल गव्हर्नमेंट हांचे खातीर फक्त आमच्या मायनिंग डिपेंडंट लोक आसात खाणग्रस्त लोक आसात हे खेळयता नवे आमीश दाखयता आश्वासन दिता पूण ताच्या पलीकडे वचून कांयच करनात जाल्यार बजेट सेशन हें पूण बजेट फक्त दवरप आनी ओडून अकाउंट घेवप आनी परत 4-5 म्हयने काडप म्हळ्यार परत सगळे प्रश्न ठप्प आनी ताका लागून आमी ह्या असले कांय कृतीचो आमी निशेध करतात कित्याक हें अशें जावपाक जायना जेन्ना सगळ्यांक म्हळ्यार जरी प्रश्न उत्तरां ना सरकारा कडेन पूण आमकां विरोधकांक संदी मेळपाक जाय ते सफिशियंट दीस आमकां आसपाक जाय की असेंब्ली भितर मांडपाक द सबरमाला द CRZ एंड द टुरिजम पॉलिसी ही कितकोन सिस्टमॅटिकली गोंय काबां करतली हें आमकां पुट अप करपाक जाय आसलें आमकां टायमूय मेळपा ना 3 दिसांचो. GPCC President Girish Chodankar spoke about the Josh statement made by the Chief Minister Manohar Parrikar during the inauguration of the 3rd Mandovi Bridge. Replying to a question, he also expressed confidence that they would win both assembly by polls. मनोहर पर्रीकरान आनी तेज्या BJPची पार्टी ह्या भावनार रावची न्ही की ब्रिज जालो म्हणून सगळो जोश तयार जालो लोकां भितर जोश कितें आसा तर पयलीं हांकां जागे जावपा पडटलें पयलीं उठपा पडटलें हे सगळें न्हिदलेलें आसात टायमार अनएम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू आसा तूं तरणाट्यांक विचार तुमचे भितर जोश आसा काय म्हणून मायनिंग डिपेंडंट लोकांक विचार जोश आसा काय म्हणून जे रेव काडटाले तांकां विचार पयलीं जोश आसा काय म्हणून फिशरमॅन आसा तांकां पयलीं विचार जोश आसा काय म्हणून आज जी म्हारगाय पावल्या बायलांचे जे स्किमी बंद जाल्यात पयशे येवपाचे गरिबांचे तांकां पयलीं विचार जोश आसा काय म्हणून सो एक पुलान तो सगळो जोश जायना. Our reporter Mahesh Goekar from Bicholi.